Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. जेजू अशें ओपारांनी उलयतालो. ओपारांनी सपोज जातोच आपल्या काशात गांवांत देश गांवांत आयलो आनी अशें बरें ताका शिकोवन दिवंक लायलो. लोक अजाप जावन म्हणटालो ताका पोती आनी बिजमा करची खंयची जाणवा आयली. हो तोवयचो पोत न्हू, मारी ताजी आवय न्हू, जुजे जाकोब, शिमांव जुदास ताचे भाव न्हू, ताजे भयणी आमचे मदीं रावतात न्हू. तेजे विशीं ताजी मनां घुसपातालीं. एका प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत घरांत मान मेळो ना. ताच्या भावताक लागून व्हडली विस्मिता करूंक पावलो ना. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 34 to 36. हांव पृथ्वीचेर शांती हाडूंक आयला म्हूण समजूं नाका. शांती न्हू पूण तलवार हाडूंक आयला. पूत बापाची हाड, धूव आवयची हाड, सून सासूमाची हाड अशें दोशी करूंक आयला. मनशाचो दुस्मन गोंयचोच लोक. लूक 21:16. आवय बापूय भाव भयण्यो सोयरीदारी इश्टमित्रां दवरून दितलीं आनी कांय जाणांक भितरल्यांक जयशी मारतलीं. तुमकां युकां दिता ती म्हाका युकां दितात. म्हाका युकां दिला ती म्हाका धाडला ताका युकां दिता. एका प्रवाद्याक स्वागत करता ती प्रवादाची मजुरी घेतली. एक प्रमाणीक मनशाची स्वागत करता ती प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतली. एक शीस म्हूण तोंड उदकाचो पेलो दिल्यार ताका मजुरी मेळ्ळे बगर उरचो ना. Psalm 105:15. म्हज्या मागलेल्यांक हात लावूं नाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करूं नाकात. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 32 to 33. जो कोण मनशा हुजीर म्हाका ओळखून घेतीत ताका म्हज्या बापाच्या हुजीर हांव ओळखून घेतलो. आनी जे कोण म्हज्या सगळ्यांचे बापा हुजीर ओळखून घेयना ताका सगळ्यांचे बापा हुजीर हांव ओळखून घेवचो ना. दोंगरा वयले उपदेश, सुमेजेचे भाग्य, बिएटिट्यूड. खुशे मनान गरीब ती सुवागी सर्गीचे रात तांचे. शांत ती सुवागी प्रितम तांचे जायच. रोदन कोतात सुवागी देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणे थानेल्यांत बुकेल्यांत देव तांकां दादीची करतलो. दया हाडपी सुवागी देव तांची दया करतलो. काळजा नितोर ती सुवागी देव तांकां पडयतलो. संस्कार करना ती बरें देव आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणान थानेल्यांत बुकेल्यांत सर्गीचे रात तांचे. म्हज्या खातीर तुमकां अपमान ते दुमाळो जे सगळे जेंचे हात जोडले तेन्ना कुशाल पळय संतोश पळय स्वर्गांत तुमची व्हडली मजुरी आसतली. तुज्या आदले प्रमाण तुवें असलो दुमाळो दिल्लो आसा. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 5. ताचे सोयऱ्यांनी ताचे भावात दवरलो ना. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 7. संवसाराचें देश करूंक जायना. तुमचो देश करता कित्याक ताचे कर्तृत्वाक वायट म्हणून तुवें साक्षी दिल्या. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 20. लोकांनी म्हणलें ताचे देंवचार बसला म्हणून लोक ताका जेशी मारूंक सोदतालो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 19. ते पासून ताणें ताका म्हणलें म्हजो बाप खंय आसा रे. जेजून ताका म्हणलें म्हणजे म्हाका वळखतात ते म्हज्या बापाक वळखतात आनी जे कोण म्हाका वळखनात ते म्हज्या बापाकूय वळखनात. तुमकां धरून दितलीं, पिडापीड दितलीं आनी तुमकां जिवेशी मारतलीं. म्हजें नांव पासून सगळीं राष्ट्रां जळटलीं. जायतो लोक एकमेकाचें नांव लावन दितलीं, एकमेकाचेर जळटलीं. जायते कुड्ड प्रवादी उपरासतले आनी जायते जाणांक फटयतले. खोटेपण वाडटा ते मापान जायते जाणांचो मोग शेणमळाय जातलो आनी जायते जाणांक फटयतले. सोटापंथी रावता ती तारून जळटलीं. स्वताची साक्षी परजेक मेळचे खातीर शिव अर्थ म्हूण स्वर्गाराज्यान संवसारान सगळें परगट जातलें पुराय शेवट येतलो. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 18 to 19. तुमकां जळटा जाल्यार आदी फुडें तो म्हाकाय जळटा म्हूण जाणा जाय. तुमी हे संवसाराचे आसले जाल्यार तुमकां संवसार ओळखून घेतालो, मानून घेतालो आनी तुमचो मोग करतालो आसलो. तुमी हे संवसाराचे न्हय पूण तुमकां संवसारा आदी फुडें हांवें वेंचून काडल्यात. तुमकां संवसार तुमकां जळटा. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 20. म्हाका दुमाळो दिले जाल्यार तुमकांय ते दुमाळो दितलीं. म्हजें उतर सांबाळलें जाल्यार तुमचें तें उतर सांबाळटलें आसलें. आनी सगळें म्हज्या नांवा पासून ती करतलीं आनी तुमकां पिडापीड दितलीं. म्हाका वळखता जाल्यार म्हाका धाडला ताका ती वळखतालें आसलें. देखून हांव तुका अशें सांगता, देवान आपले पोरजेक सोडून दिला काय कधीच नजो. हांव इस्रायलकार, अब्रामाचो सोंसीचो, बेंजामीन कुळाचो. देवान आपले पोरजेक पयले सावन आपले म्हूण वेंचून काडल्यात आनी तांकां कधीच सोडूंक दिवंक ना. एलिजाची प्रवादाची खबर काडून पयस पुस्तक कितें सांगता तें तूं जाणा. देवा मुखार इस्रायलाचो गुन्यांव करून अशें म्हणटा,
तुजे पर्वत्यांक ताणें जिवेशी मारल्यो, तुजे वेदी मोडून उडयल्यो. हांव एकलोच उरलां, म्हजो जाल्यार तो जीव काडूंक सोदतात. देवान जाप दिवन म्हणलें, बाल देवाक दिमी पडना तसले 7,000 दादले वेंचून काडल्यात. देवाचे दोळे लागून सगलो ल्हान विजलेलो जमो उरलेलो आसा. जेजू मुखार ताजे आवय बापूय आनी भाव भयणी पावन सरलीं. आनी जेजू नोदर भोंवडान म्हणलें, म्हजे आवय बापूय आनी भाव भयणी कोण? जी बापाची खोशी करता ती म्हजे आवय बापूय आनी म्हजी भाव भयणां. 2 Chronicles 20:20 संस्काराचे देवाचे वाद दवरतात ती सुरक्षीत रावतलीं आनी प्रवाचेर विस्वास दवरतात ती यशवंत जातलीं. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां एक सांगूंक म्हाका दूख दिसता. Jesus proved his love by dying on the cross. He shed his blood and redeemed all sin and give everybody salvation. Why Jesus condemned on the cross? He came in this world to save the soul of people and to give the eternal life. He does not belong to this world. If he belonged to this world, people will accept him and will love him. If they hated me, they hated earlier for Jesus. If they persecute Jesus, they will persecute his followers. If they kept his word, Jesus' word, they will kept my word too. They do not know him who sent me. If Jesus kept grudges, bitterness, prejudice, resentment, he will not love, he will not forgive his people because he is Son of God. He set his example for future generation to follow the footsteps of Jesus, to forgive and forget. This is the true nature of love of Jesus Christ. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां एक म्हाका सांगूंक दिसता, जेजू ह्या संवसारांत मोग शिकोवन गेलो आनी बोगसणे दिवंक शिकयलें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ताणें आमकां एक कमांडमेंट दिल्लो आसा, व्हडलो ग्रेटेस्ट कमांडमेंट. Love a God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. There is no other God besides Jesus. As you love yourself, you shall love your neighbor. तर आमी आमचो पेऱ्याचो मोग करूंक जाय, आमचो दुस्मानाचो मोग करूंक जाय, आमच्यो पिढ्या पिढी तांचे पासून मागूंक जाय. हे परी आमी देवाचो मोग अनुभवूंक पावतलीं. 1 John 4:20 म्हणटा, if you are loving God, if you are despising your brother and sister, then you should not call a love of God. His love is called is a liar. तो देवाचो मोग करता जाल्यार तुजो भावाचो भयणीचो देश करता तो देवाचो मोग जायना, तो मोग फटकिरो म्हणटा. तर आमी संवसारांत आयल्यात जेवण तर जेजूचो क्रुसाचेर मरोन सगळ्या मनशां कडेन पातकांची बोगसणें दिलें आनी आमकां सगल्यांक तारण दिलें. तर आमी जेजू भाशेन जावंक फुडें सरया आनी आमी जीव जोडूंक पावतलीं. हेंच करूंक हांव तुमचे लागीं आवडयतां. गॉड ब्लेस यू.